Welcome to Goa 365 English News Bulletin. I am Glenn and these are the headlines. People with comorbidities, please get admitted to Step Up hospitals. We will take care of them. We are also setting up infrastructure including SOPs and training for treatment of children with the third wave in mind, the Chief Minister said. MAPSA saw the BJP picking up 3 councillors just a couple of days before the chairperson elections. Heaps of garbage are strewn along the Chinchani-Kunkoli National Highway. This shows that the garbage is still a major issue and people are still not socially conscious. And now for the news in detail. All people with comorbidities, please get admitted to Step Up hospitals. The government will take care of them. We are also taking total care of setting up infrastructure including SOPs and training for treatment of children for the third wave, the Chief Minister said on Tuesday. The Chief Minister appealed to all persons with comorbidities to please come and get admitted and not wait for the last minute. आम्ही सांगल्या पळय ज्या ज्या जाग्यार गरज आसा आतां आमच्याकडे तुका एक सांगता हांव आतां म्हणजे सगळी कडेन म्हणजे आमच्याकडे एडिशनल फॅसिलिटीज अवेलेबल आसा म्हाजे म्हणणे कोवीड केअर सेंटरनी येवन तूं स्टेप अप हॉस्पिटलान एडमीट जा म्हणजे प्रायवेट न्ही आं गव्हर्मेंटाची स्टेप अप हॉस्पिटल आहा पळय न्ही थंय एडमीट जा थंयसर बेडी खाली आसा हांव सगळ्या तुमच्या माध्यमांतल्यान सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता की मात सुद्दां जाका कोमॉर्बिडिटी आसा तेणी प्रायवेट हॉस्पिटल सोडून दी आमची स्टेप अप हॉस्पिटल प्रत्येक तालुक्यान न्ही त्या तालुक्यान नाल्यार आमचो थंयसलो जो इन्सिडंट कमांडर थंयसलो डेप्युटी कलेक्टर थंयसले हेल्थ ऑफिसराक कॉन्टॅक्ट करचे आनी स्टेप अप हॉस्पिटलान एडमीट जावचो ताची सगळी सोय सरकार करता A to Z ताका घरा कडल्यान हाडण्या पासून तो परत ताका व्हरून पावण्या पर्यंत. In preparation of the third wave, the government has started getting the infrastructure ready. The Chief Minister, in the presence of Health Minister, gave details. ऑन स्पॉट आतां आमी डायरेक्ट जे वॅक्सिनेशन आमी 18 to 44 हाज्या खातीर जेन्ना वॅक्सिनेशन सुरू करतले डायरेक्ट तेंच्यांनी वचून थंयसर आपूण रजिस्ट्रेशन करपाचें आनी वॅक्सिनेशन दिलें वयतलें बट तातूंत सुद्दां आमी पयली प्रायोरिटी जी आसा ही कोमॉर्बीड आनी लॅक्टेटींग मदर्स हांच्या खातीर दिली वयतली म्हणजे जेणे करून आमकां तांची काळजी खूब पयलीं घेवपाक जाय कारण कोमॉर्बीड आमी आतांय पळयल्या की ज्यो डेथ जाल्या तितूर कोमॉर्बीड जे आसात कोण किडनी फेलियर आसा कोण हायपरटेन्शन आसा कोण डायबिटीज आसा 18 to 44च्या मदीं हे जे कोणी पेशंट्स आसात म्हणजे 18 ते 44 ह्या एज ग्रुपांत जेका कोमॉर्बिडिटी आसा तेणी आपल्या कन्सर्न फिजिशना कडल्यान आपली सर्टिफिकेट घेवन दवरची आमच्या वॅक्सिनेशन सेंटराचेर ती फिजिशना कडल्यान आपल्या कोमॉर्बिडिटीची वॅलीड सर्टिफिकेट दाखयली वयतली आनी ताका वॅक्सिनेशन दिलें वयतलें आमी ती वापरपा खातीर परमिशन मागला इफ द गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया परमीट केलें जाल्यार आमकां 1 लाख आतां वापरपाक मेळटली परमिशन येना फुडें अदरवायज सेकंड लॉट आमचो जून म्हयन्याच्या पयल्या विकान येता अदरवायज आमी एक 2-3 सोर्सीसांतल्यान वॅक्सिनेशन आनी एडिशनल घेवपा खातीर प्रयत्न सुरू केल्लो आहा आमकां 45 एंड एबाव 100% पयलीं कंप्लीट केल्लें जाय त्या खातीर म्हणजे आपुणूय कंप्लीट करचें आपल्या घरच्यांचें कंप्लीट करचें आपल्या इवन दो घरांत कोण हाऊस मेड येता आसत एबाव 45 एज ग्रुपची सगळ्यांची जबाबदारी आसा म्हणजे बरेच जाण मरे आतां परत लॉकडावन सुरू करपाक लागल्या ते खंयसरूच बाबा आपल्या पंचायतीन 100% एकटोय अजून सुद्दां पंचायत एक सुद्दां ग्रामपंचायत सांगना प्रावडली की आमी 100% वॅक्सिनेशन कंप्लीट केलें तें सांगा मरे लॉकडावन करपाक सोंपें आहा हांवें लॉकडावन केलें म्हणपाक तें तेंच्यांनी सांगूंक जाय इट शूड बी द म्हणजे एप्रिशिएट करतले आसले आमी म्हणजे सरकार त्या पंचायतीक रिवार्ड दितले असले जाय जाल्यार हांव ते एकीच कडेन आमचो डेप्युटी कलेक्टर इन काणकोण आनी हेल्थ ऑफिसर इन काणकोण खूब बरें काम केलां तेंच्यांनी हांव एप्रिशिएट करता खरोखरूच हांवें जेन्ना फाटले फावटी हांवें दौरो केलो सगळी कडेन तेज्या कडेन सगळो रिकॉर्ड अवेलेबल आसा तेणी ऑलमोस्ट 70% ऑफ द 45 एंड ओवर एज ग्रुप आसा तांचें वॅक्सिनेशन कंप्लीट केलां तेणी म्हाका टार्गेट दिला फुडल्या 8 दिसाच्या भितर म्हणजे जे कोणाक शक्य ना तेणी पर्सनल इंट्रस्ट घेवन काम केलां काणकोण डेप्युटी कलेक्टर आनी हेल्थ ऑफिसर आनी तेजी पुराय टीम काणकोणातली खूब बऱ्या पद्धतीचें काम केलां कंपॅरिजन विथ द अदर तालुकाच अरे म्हणून सांगलें न्ही रे तुका हांवें आतां तेंच्यांनी सांगूंक जाय आसलें आयज तेंच्यांनी जर डिक्लेअर करपाक जाय आसलें म्हाजी पंचायत 100% जाली म्हणून ते कित्याक करिना तर आमच्या कडेन आतांय बी 2,80,000 डोस अवेलेबल आसा त्या खातीर 45 एंड एबाव खंयसरूच आमच्या कडेन वॅक्सिनेशन कमी ना प्रत्येक पंचायतीन फुडें येवचो आपूण 100% कंप्लीट करपा खातीर तेवची तेंच्यांनी चॅलेंज स्विकारची उरला हे पळय तेजो आतां एक्झॅक्टली नंबर हांवें तुका सांगलो कितें काणकोण डेप्युटी कलेक्टरान ताजेर वर्किंग वेवस्थीत रित्या केलें आनी आपलो तेणी रोल घेवन
म्हणजे 45 एज ग्रुपांतले अबाव कितले आहा, 18 to 44 कितले आहा, रोल घेवन काडल्या तेणी नंबर. म्हणजे आत्तां एक्झॅक्टली नंबर ना, फिगर ना, बट एक गजाल हांव सांगता तुका, म्हणजे हेजो एप्रॉक्सिमेटली म्हणजे 40% जे आसा हेंच्यांनी वॅक्सिनेशन अजून घेवंक ना. भितरले हांवेंनूय पळयले, भितरले 10% लोक जे आसा पळय न्ही रे, हे कदाचित बॅड रिडन आसा, येवंक शकोंक ना, आनी कितें आसा हेच्या लागून उरल्या. बट एटलिस्ट म्हणजे 35% तरी 30 to 35% लोक हे वॉक इन येवन घेवपाक शकता न्ही, तांच्यांनी तरी घेवपाक जाय. नाजाल्यार हे पंच, सरपंच, आमदार जे कोण आसा पळय न्ही रे, तांच्यांनी इनिशिएटीव घेवन ते कंप्लीट करपाक जाय. Like this COVID care centers, every constituency आपापल्या थोड्या एमएलएनी स्टार्ट केलेले आसा. हे पळय कोवीड केअर सेंटर जे आहा पळय न्ही रे, थोड्यांनी फक्त घोशणा केल्या, स्टार्ट करूंक ना. तूं मुद्दामून पळय दाखयता, मडगांव घोशणाच केला, कांयच स्टार्ट जावंक ना थंयसर. तुका तेच जाय आसलें दिसता, सुरू जावंक ना थंयसर. सरकारान जी सुरू केल्या पळय न्ही रे, तीच सुरू जाल्ली आसा. आनी सरकारान पूर्णता डॉक्टर्स, इन्फ्रास्ट्रक्चर सगळें, तूं मुद्दाम वचून सगळी कडेन कोवीड केअर सेंटर पळय. घोषणा बेश्टी केली म्हणून जायना, त्याच्या खातीर वर्किंग करचें पडटा. हमने टास्क फोर्स कमेटी और स्पेशल एग्जीक्यूटिव कमेटी जो अपॉइंट कर दी है. टास्क फोर्स कमेटी विच इज myself chairing that committee, our health minister will be the vice chairman of that committee. और जो एक्सपर्ट कमेटी है जो हमारे यहाँ के गोवा मेडिकल कॉलेज के डीन, पीडियाट्रिशियंस, हेल्थ डिपार्टमेंट से और प्राइवेट सेक्टर से जितने सारे पीडियाट्रिशियंस हैं, इंडियन मेडिकल एसोसिएशन, इंडियन पीडियाट्रिक एसोसिएशन, एपिडेमोलॉजिस्ट और प्रिवेंटिव सोशल मेडिसिन और सीनियर पीडियाट्रिशियंस फ्रॉम द गोवा मेडिकल कॉलेज, ये सारे एक्सपर्ट कमेटी के मेंबर्स हैं. और उन्हीं के सजेशंस से जितने सारे सजेशंस दिए जाते हैं उसी के हिसाब से टास्क फोर्स कमेटी विल अप्रूव, सैंक्शन वॉट एवर द रिक्वायर्ड फॉर द गोवा मेडिकल कॉलेज एंड इवन दो फॉर द डायरेक्टर ऑफ हेल्थ सर्विसेज हॉस्पिटल्स इन द नॉर्थ एंड साउथ गोवा टू बिल्ड अप द इंफ्रास्ट्रक्चर में NICU, neonatal intensive care unit, pediatric care unit, तो additional beds for the maternal and child health, additional special बेड्स क्रिएशंस हमारे सुपर स्पेशलिटी ब्लॉक में हमने कर दिया है. और एट एनी टाइम वी कैन कन्वर्ट अवर ICU बेड्स इनटू द 20% ऑफ द ICU बेड फॉर द नियोनेटल ICU फॉर द एसेंशियल इक्विपमेंट, मेडिसिन एंड मैन पावर. इसके लिए हमने पूरी तैयारी कर दी है. इसके लिए जो जो मेडिसिन चाहिए, जो जो इक्विपमेंट्स चाहिए और जो मैन पावर्स चाहिए, इसके लिए मेडिसिन ऑलरेडी परचेस करना स्टार्ट कर दिया है. इक्विपमेंट जो चाहिए उसका परचेस हमने स्टार्ट कर दिया है. द सेकेंड थिंग इट इज़ एन मैन पावर. इस मैन पावर के बारे में जो ट्रेनिंग देना था फॉर द डॉक्टर्स, फॉर द नर्सिस, फॉर द अदर स्टाफ्स ऑल्सो, वी हैव ऑलरेडी स्टार्टेड टू गिव द ट्रेनिंग फॉर दिस टाइप ऑफ स्टाफ. देन SOP फॉर द मैनेजमेंट ऑफ द COVID-19 इन द चिल्ड्रन. हमारी जो एक्सपर्ट कमेटी है उन्हीं के हिसाब से जो SOP फाइनलाइज होनी चाहिए वो उन्होंने फाइनलाइज किया है. द सेम SOP विल फॉलो इन द प्राइवेट एंड गवर्नमेंट, वो एक ही SOP रहेगी. The Chief Minister, however, said that it was not possible to predict when the third wave could hit, and whatever was being said was all predictions. कोणूच प्रेडिक्ट करू शकना. हाजो रिसर्च म्हणजे ऑल ओवर इंडिया चालू आसा. त्या खातीर आमची एक्सपर्ट कमिटी केन्ना येतली. हांवें तुका सांगलें म्हणजे आतां थर्ड वेव येयनाच तर जवळपास 11% पेशंट इन्फेक्टेड जाल्ले आसा. म्हणजे तो एक जो आसा 11% पेशंट म्हणजे 16,000 भुरगे ऑलरेडी इन्फेक्टेड जाले न्ही. हेजो अर्थ म्हणजे इट इज एन प्रेडिक्शन्स, ते सगळे तेजेर रिसर्च चल्लेलो आसा. Goa 365 Bureau. India has reported 1,96,427 COVID-19 cases in the last 24 hours, making it the first time since April 15th when the country recorded less than 2 lakh daily COVID-19 cases. Goa reported 1,549 cases. India reported 3,511 deaths in the last 24 hours, the lowest in 22 days. Out of these, 39 are in Goa. With this, the total number of cases has reached 2.69 crores, while the death toll has surged to 3.07 lakhs. Active case load has also now reduced to 25,86,782. Active cases have decreased since its last peak on 10th May 2021. A net decline of 1,33,934 was witnessed in last 24 hours. It now comprises 9.60% of the country's total positive cases. India's daily recoveries continue to outnumber the daily new cases for the 12th consecutive day. 3,26,850 recoveries were registered in the last 24 hours. India's cumulative recoveries have reached 2.40 crore. The national recovery rate has grown further to touch
89.26%. A total of 20.58 lakh tests were conducted in last 24 hours. A total 33.25 crore tests have been done so far. The daily positivity rate has reduced and now stands at 9.54% today. Bureau Report, Goa 365. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. Garbage is still a major problem in the state. Despite government assurances, steps and planning, there is no end to this issue. Here is a case where heaps of garbage are strewn along the Shinshini-Kukoli National Highway. The garbage is an eyesore for commuters, but still, the issue is not solvable. Here's more. ही जी आसा ही नॅशनल हायवे 17 आसा आनी ही चिंचिनी पंचायत एरिया येता आनी ह्या जाग्याचे दांडेवाडी म्हणटात. आज तुम्ही आमच्या फाटल्यान पळयतात जी गार्बेज आसा ती अख्खी गार्बेज लोक हांगा हाडून हायवेचेर हाडून उडयतात. हेचे पयलीं हांगा एक केस घातली गार्बेज कलेक्ट करपा म्हणून आनी ती हांगा लास्ट लोकांनी बोवाळ करून पंचायतीन ऑब्जेक्शन हाडून लास्ट ही केस काडली आनी आज जी काडली ती काडली. आज लोकांक संवय जाली की जी गार्बेज आसा तितली ह्या रस्त्यार हाडून उडयतात. ही हायवे सदांच निवळ उरपा जाय पूण हांगा हायवे निवळ म्हणटी ना. हायवेचेर लोक आज तितलो येता डंप करता वयता. हेका एकदां संवय जाली की ना हांगा हो दुसरो सोनसोड्या भशेन डंप जातलो. एक वटेन आमी गोंयकार आज गोंयभर गार्बेजी खातीर रडटात. गार्बेज करपाक सायड मेळना, गार्बेज प्लांट जायनात आनी हांगा आज गार्बेज कशें हाडून उडयता ती पळय. कित्याक हेचेर खंयच्या पंचायतीच्या या कोणाचें अशें हें म्हणना. लास्ट टायम पंचायती चिंचेनी पंचायती सांगलें की हांगा एकच सोल्युशन आसा की हांगा CCTV घालतले म्हणून. पूण तेणी जे फॉर्मेलिटी करपाक जाय ती केले कडेन आसा पूण आजुनूय तांकां परमिशन अशें कांयच मेळना. कित्याक ही हायवे जाल्ले कारणान हांगा हायवेची परमिशन घेवपाक पडटा. पूण ही जर गार्बेज अशी उरली जाल्यार ही मनशा आरोग्याक सुद्दां धोका आसा. कित्याक ह्या गार्बेजी भितर आज पळयलें त्या कोताक हांगा एक्सपायर्ड जाल्ले जे आयटम आसात पिवपाचे जे कितें आयटम आसात ते सुद्दां हांगा हाडून उडयले कडेन आसात. इवन जे होम क्वॉरंटायनार रावले कडेन आसा तेंच्यो जे कितें आसा वेस्ट तो सुद्दां हांगा भितर आसा. म्हणटा अशें करून जर हो वेस्ट बी जर असो उडयलो जाल्यार हांगा डिसीसीस जावपाक वेळ नाका. तरी बेगीच्या बेगीन पंचायतीन चिंचेनी पंचायतीन हे कितें तरी करून काडचे नाजाल्यार हांगा कितें जावपाक शकता. गोवा 365 खातीर हायवेर साकून रमेश नायक रावत. Former BJP MLA and now Goa Forward leader Kiran Khandolkar has lashed out at the BJP after some councillors backed by him joined the BJP-led panel on Tuesday. People from Aldona had reposed their faith in my candidates as part of the Glen Hatao mission. But the BJP has disrespected the people's mandate, Khandolkar alleged. 3 councillors from the Sudhir Khandolkar panel jumped into the BJP on Tuesday, changing equations in MAPSA. Listen to Kiran reacting to that. लोकांक जे अपेक्षित असले ती गोष्ट आयज म्हापसा कावन्सिलाच्या भितर घडलेली आहा. म्हापसा कावन्सिलाचे 7 वॉर्ड नंबर 7 आनी 8 आनी तेंच्या वांगडा बाकीचे म्हणजे 7 आनी 8 हांव कित्याक म्हणटा हे दोनूय आल्दोनान पडटा आनी दोनूय आल्दोना कॉन्स्टिट्युएन्सीन पडलेले असलेल्या कारणान लोकांनी ग्लेन हटाव मोहिमे अंतर्गत थंयसरले भारतीय जनता पार्टीचे कावन्सिलर जे बसलेले जे कॅन्डिडेट आसले आमी लोकांक आव्हान केल्ले की हे फावटी ग्लेनान घरा धाडया, हे फावटी ह्या कावन्सिलरांक घरा धाडया किंवा कॅन्डिडेटांक बीजेपीच्या घरा धाडया आनी एग्री जावन 7 आनी 8 तारक आरोलकर आनी विकास आरोलकर हांकां बहुमतान म्हणजे म्हाका दिसता तारकाक हायेस्ट मतां ह्या अख्ख्या म्हापशेच्या म्युनिसिपल कावन्सिलान लोकांनी दिली. लोकांनी मतां जी दिल्ली ही भारतीय जनता पार्टीच्या अगेन्स्ट. कावन्सिल सुद्दां आमी म्हटले जाल्यार भारतीय जनता पार्टीचे 9 येयले. थंय घडीक सिंबल आसना पण भारतीय जनता पार्टीन दवरलेले कॅन्डिडेट प्रचार केल्ले कॅन्डिडेट हे 9 येयले. काँग्रेस आणि बाकीच्या वांगड्यांनी दवरलेले हे 9 येयले आणि बाकीचे 2 इंडिपेंडंट येयले. म्हणजे कंप्लीट म्हापशेकारांनी भारतीय जनता पार्टीच्या विरुद्ध ही मॅन्डेट दिल्ली. सध्या
राज्यान दोन तरेची दुयेंसां एप्रासून बसलेल्या लोकांक भेडसायता. एक तर कोविडाचे लोकांची मरणां अशी जाल्ली आहा की लोक आयज भियेल्ले आहा. बांबोळेच्या नांवान भियाता, कोविडाच्या नांवान भियाता. जो ह्या दिसांनी सायक्लोन येयल्ले तितूनसून अजून लोक उबारूंक ना, भायर सरोंक ना. लोकांच्यो लायटी अजून मेरेन सगळे कडेन पूर्ण पदावर येवंक ना, लायटीचें काम सारकें जाल्लें ना. तरी आसतना सरकाराक हें सगळें सोडून भारतीय जनता पार्टीक फोडाफोडीचें राजकारण करप. जी लोकांनी मॅन्डेट दिल्ली, फेमस जाल्ली हा पार्टी, कित्याक फाटीं तेच्या पयलीं 10 घेतले, तेच्या पयलीं विश्वजीत राणे भितर घेतलो, तेच्या उपरांत दयानंद सोपटे, सुभाष शिरोडकर, तेच्या उपरांत 10 आमदार भितर घेतले आनी हें चालूच आहा. म्हणजे आनी कितले मेरेन निर्लजतेपणाचें काम भारतीय जनता पार्टी करतली. जी लोकांनी दिल्ली आसता ती मॅन्डेट दाखवा भाशेन डाको घालप तेजेर आनी तांकां उखलून व्हरप. A political coup was witnessed in Mapsa after 3 opposition councillors left their camp and joined BJP panel 2 days before chairperson and deputy chairperson elections. Ward number 7 and 8 of Mapsa Municipal Council fall in Aldona constituency. Goa forwards Kiran Khandolkar had fielded Tarak Arolkar and his brother Vikas Arolkar against Aldona MLA Glenn Ticklow candidates. However, both joined BJP on Tuesday, giving the BJP-led panel a thumping majority in council. म्हापसा डेव्हलपमेंट, म्हापसा शहराच्या विकासा खातीर तांच्यांनी भारतीय जनता पार्टीन जो प्रवेश केलो, खरोखरूच हांव तांचें अभिनंदन करता. आनी इन लॉंग रन म्हापसाच्या विकासात तांचो सक्रीय सहभाग आसतलो. भारतीय जनता पार्टीच्या कामात पुराय बार्देस तालुक्यात तांचो खूब मोलाचो वांटो आसतलो आनी निश्चितच आमी म्हापसा शहराचो डेव्हलपमेंट जातलो. आनी त्याच बरोबर भारतीय जनता पार्टी पुराय बार्देशात हो आनिकूय बी फुडल्या इलेक्शनाक नेटान निवडून हाडपा खातीरय ते सक्रीय रित्या वावुरतले. आनी येता त्या इलेक्शनाक आमी बार्देशांत खूब मोठ्या प्रमाणात बहुमत यश हे आमकां मेळटलें हाची अपेक्षा करता. पॅनल जरी वेगवेगळे असले आसत जाल्यार तारक दोगूय जाण जे आसात, तारक आरोलकर आसत, आमचो विकास आसत, हे पॅनलाक जरी वेगळ्या खंयचे राविल्ले जाल्यार ते स्वताच्या कॅपेसिटीचे निवडून आयिल्ले आसात. आमचो विराज जो आसा हो सुद्दां स्वताच्या तेच्या वडिलांच्या हातूंतल्यान माध्यमांतल्यान जे समाजकार्य तांच्यानी थंय केल्लें आसा त्या माध्यमांतल्यान ते निवडून आयिल्ले आसात. खंयच्या पॅनलाक एक खंयचे तरी रावले आसात, पण ते पूर्णपणे त्या पॅनलाच्या आधाराचेर ते निवडून येवना, कारण त्यांची प्रत्येकाची व्यवस्थितपणे वैयक्तीक रित्या त्या वाडा भितर पकड आसा. आनी हांव पळयता की गेली कितलीं वर्सां तारक आसत, विकास आसत, हे म्हापसा भागा भितर काम करतात, समाजकार्य करतात, तेची पावती लोकांनी तांकां दिल्ली आसा. आनी त्यामुळे ते खंयचे तरी आमचे बरोबर आले अशें न्हय, पण एक बऱ्या तरेचें काम करपी म्हणून तांकां निवडून दिलें. आनी तांकां दिसलें की आज गोंया भितर भारतीय जनता पार्टीचें सरकार आसा. गोंयचो विकास ज्या तरेन करपाक जाय, आमकां ज्या तरेन म्हापशेचो विकास करपाक जाय, जाल्यार तांकांय लक्षांत आयलें की बरें पॅनल जर आमी एकठांय येवन जर जाले आसत जाल्यार बरें काम जावपाक शकता. त्या दृश्टीन तांच्यांनी आपलो वैयक्तीक स्वार्थ न दवरता म्हापसा एज अ होल हें बरें जावचें म्हणून तांच्यांनी आज पार्टी भितर प्रवेश केलो. म्हाजो म्हणजे प्रायम उद्देश हांगा जॉयन जावपाचो इट्स माय वॉर्ड डेव्हलपमेंट आनी तशेंच वॉर्डा बरोबर फूल म्हापसा डेव्हलपमेंटाचो उद्देश आसा आनी ते हांव पूर्ण करतलो विथ द हेल्प ऑफ पार्टी. Sandeep Kamulkar for Goa 365 from Mapsa. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. Khurti Kandepa locals are up in arms over the cell phone tower erected in their locality. They say that it was erected in the night and have demanded that it be removed. Here's more. Sarpanch Gurdwas Kherkar said the tower has been erected without taking locals or local panchayat into confidence. Listen to him. आसा ते आमी करतले, पूण शेवटाक कितें आसा ते वयर बसलेले आसा ते कितें आसा ते सगळें थंय सेटींग जाल्लें आसता आनी पब्लिकाच्या तोंडाक पानां पुसपाक मागीर कितें तरी सांगता ते. सादारण आतां हे ISB म्हणटा ते आमी ते येवन हांगासर सगळें कितें ते करतात, ते हांगासर जोडटा ते वता थंय, लोक हांगा फोंडान पडटा. सपोज काडलो ना मागीर फुडले स्टेप कितें आसतले? काडलो ना जाल्यार फुडें मागीर विचार करचो पडटलो न्ही. आमी स्टेप बाय ग्रामस्थ कितें करता आतां? ग्रामस्थ कितें ग्रामस्थ आंदोलन करतले. घालपाक दिवचेच ना तशें सांजे जेन्ना म्हाका लोकल पंच सज्जदान सांगलें की असो हांगासर टावर उबो करता 4 सुमार, तेन्ना हांव हांगासर आयलो आनी जे इंजिनियर हांगा आशिल्ले
तुमी परमिशन कितें घेतात आनी गॅजेट काडून दाखयलें आनी सांगलें की आमी डायरेक्ट PWD कडल्यान परमिशन घेता पंचायत आमकां कांय लागना अशें कितें सांगलें मागीर कोणाक ऑफिसरांक बी कॉन्टॅक्ट करून दिलें ताणें पूण म्हणलें आमकां हांगासर बाकीचो प्रॉब्लेम काय ना हांगा लोकल लोक जो आसा लागीं रावणारो तांकां हाजे पासून त्रास जातलो तांचें ताका ऑब्जेक्शन आसा आनी लोकल बॉडी पंचायत जाल्ल्या कारणान तुमी पयलीं पंचायतीचें परमिशन हें घेवपाकूच जाय एक्चुअली कितें आसा आमी म्हणटा गव्हर्मेंट ऑफ द पीपल बाय द पीपल फॉर द पीपल पूण फक्त कितें जालां गव्हर्मेंट ऑफ द पीपल आनी बाय द पीपल पब्लिका खातीर ना अशें दिसता जेन्ना पब्लिकाक हांगासर ह्या टावराचो त्रास जावपाक लागतलो तेन्ना ते आतां विरोध करपाक लागल्या ताजे पयलीं तांणी आज सकाळीं येवन सुद्दां बाकीचें कितें जें मायनर हें आशिल्लें तांचें तें सुद्दां तांणी कमी हें केलें कंप्लीट केलें पूण ह्या लोकांचो हांगासर विरोध आसा सादारण 15 मिटराचेर घरां आसा सादारण आतां ना म्हणल्यार ते 10 बिल्डिंगो आसा हांगासर प्लस हांगा स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स ल्हान भुरगीं येता ते हांगा पक्षी उडटा ते पळयल्यार ते पक्षी आसा म्हणून हे सगळें मागीर टॉवर सुरू जातकूच सगळें बंद जातलें आनी लोकांक त्रास सुरू जातलो. Krishna Naik for Goa 365 from Ponda. And now for the weather. Light to moderate rainfall occurred at a few places over Goa. Kepeng got 2 centimeters of rain. There was no large change in maximum temperatures over North Goa and South Goa districts of the state. They were normal over North and South Goa. The highest maximum temperature of 34.6 degrees centigrade was recorded at Murmugaon. With that, we have come to the end of this news bulletin. For more news and updates, log on to our website www.goa365.tv. Follow us on Facebook, Goa365 TV. And don't forget to subscribe to our YouTube channel, Goa365 TV, or download our app, which is available on both Android and iPhones, to watch all the latest news and updates on your mobile. Take care, stay safe, and keep watching Goa365.